1.5 दिवसाचो गणपती पावयलो आणि विसर्जना नंतर दुसऱ्या 1.5 दिसाचो दुसऱ्या दिसा आनी तिसऱ्या दिसा गणपती मिरामार जे बुडयल्ले खंय ते खंय पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक खंय ते POP दृश्टीक आयले। म्हाका एक सांगा, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाची जबाबदारी न्हय की तांच्यांनी वचून रेडी मारपाक जाय आशिल्ल्यो, चॅक करपाक जाय आशिल्लें की बाबा गोंयान POPचे कोण विकता आनी जे कोण विकता तांकां अरेस्ट करपाक जाय आशिल्लें न्हय? जाल्यार पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान कित्याक करूना रे बाबा? पोल्युशन जायसर तुमी वाट कित्याक पळयली? पोल्युशन कंट्रोल करपाची तुमची जबाबदारी न्हय? म्हाका एक गजाल बरी समजना पोल्युशन वाल्यांची, तुमगेलो असोच प्रॉब्लम रे? लास्ट टायम मेरशे थंयसर बामणभाटान गॅस लीक जाली जाल्यार तुमचो तो युनिट चलनाशिल्लो मरे, तुमी सांगता युनिट गॅसूच दाखयना म्हणून। कित्याक रे तुमचे पाड पडला? तो गॅस युनिट तुमगेलो दाखयना, वाऱ्यान थंय गॅस आसा म्हळ्यार आमचें आंग सगळें जळटालें तोंड बीन, जाल्यार तुमचो युनिट चलनाशिल्लो। म्हजें म्हणणें इतलेंच आसा, कितें खबर आसा की तुमी जे आसा पळय ते फक्त पगार घेवपाक बसल्या, तुमी सिरियसली काम करिना। म्हाका दिसता जो कोण पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो जर पणजे बसता पळय ताका सस्पेंडूच करपाची गरज आसा। कितलेच तरी भुरगे आमच्या गोंयान आसा जांकां जॉबांची गरज आसा, हांकां सस्पेंड करा जे काम करिना ते। कारण हे खऱ्या अर्थान पोल्युशन कोणी जर केला न्हय जाल्यार पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाच्या वाल्यांनी, हे पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आसा पळय तांच्यांनी खऱ्या अर्थान पोल्युशन तयार केला। तांकां मांडवीन हळशीक सोडटा ती अजून दृश्टीक येना, पोल्युशन जाता तांकां दृश्टीक येना मरे। कचरो रस्त्याचेर पडटा तें पोल्युशन जाता तेंय तांच्या दृश्टीक येना। आनी जितल्यो आतां फॅक्टरी आसा पळय जे धुंवर बिवर सोडटा पळय तेंय तांच्या लक्षांत येना, ते म्हणटा पोल्युशनूच ना म्हणटा गोंयान। आतां मायनींग खंय परत जावपाचें आसा खंय, आतां मायनींग जाल्या नंतर पोल्युशन तर कोणाकूच दृश्टीकूच येवचें ना, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक जाल्यार दृश्टीकूच येवचें ना। सो म्हजें म्हणणें अशें आसा, हे जे गणपती POPचे हाडल्या पळय ताका चॅक पॉयंट चॅक करपाक कोण आशिल्लो, कोणाक जबाबदारी दिल्ली पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान, ताका सस्पेंड करा। ताणें आपली जबाबदारी सारकी पाळूना, ड्युटी सारकी करूंक ना। आनी आतां येवन सांगता मिरामार बिचार थंयसर POP पडली म्हणून। लज तुमकां, म्हाका दिसता गरज आसा इमिजिएटली नेक्स्ट इयर हें अशें परत जावचें न्हू म्हणून ताज्या खातीर जांकां नॉलेज आसा पळय तांकां तरी आपूण बसा आनी तांचे कडल्यान शिकून घ्या, तुमकां जर समजना जाल्यार।